Datta Gaude, the Managing Director of VPK Urban Cooperative Credit Society Limited, Mardol Goa. जे साईदुर्गा क्रिएशनान ऑर्गनायज केल्ल्या दुसऱ्या मॅराथॉन डी प्रियोल ह्या इव्हेंटाक म्हजो मनापासून सपोर्ट आसा आनी हाका सहकार्य करपाची जबाबदारी आमी व्हीपीके अर्बन कॉपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी घेता. हाचे पयलीं ऑर्गनायज केल्ल्या अशा इव्हेंटाक आमी सदांच बरे कामाक हाका सपोर्ट केल्लोच आसा. आनी खरें म्हणल्यार हो जो इव्हेंट आमच्या ह्या प्रियोल मतदारसंघाक आनी आमच्या वेलिंग टू कुंकळे पंचायतीक जाता म्हणून मोठे खुशी आमकां आसा. बाप गौरेश गावडे सदांच कितें तरी नवें नवें करपाचो प्रयत्न आमच्या ह्या गांवांत तो करता. आनी ही जी मॅराथॉन डी प्रियोल जी रेस आसा सगळ्या गटा खातीर भुरग्यां खातीर म्हणुया लेडीज जावं हिंका आनी हितूंतल्यान तो एक संदेश हांगसर आमी तुमकां दिवपाक सोदतात ते रन फॉर नितळ गोंय. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें स्वच्छ भारत अभियान सद्या संबंद देशभर आमचे ज्या हितूंक एक हे जाता आनी हितूंत पासून आमचो भारत निवळ करपाचो नितळ करपाचे स्वच्छ करपाचो असो जो प्रयोग आसा तितूंत एक मोठो हे थोडे भितर अशें म्हणजे आमच्या गांवाची जबाबदारी आमच्या साईदुर्गा क्रिएशन हिच्या स्वस्थेन घेतलेली आसा ह्या निमित्यान म्हणून खऱ्यांनीच तांचे अभिनंदन करप हे चडूच आसा. आनी म्हाका अशें दिसता हितूंक सगळे बरेचशे लोकांनी सहभागी जावप तांकां सपोर्ट करप सगळ्यांक गोंयचे भरच्या लोकांकूय आमी हे दितात तर तिणें सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावप आनी हो इव्हेंट सक्सेस करप ही एक मनासून इच्छा आमी बाळगितात. आनी हे रेसीक आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमच्या ह्या प्रियोळ मतदारसंघाचो आमदार आनी आमचे मिनिस्टर श्री गोविंदबाब गावडे आनी इतर बाकी सगळे सरपंच जावं आनी बाकीचे पंच मेंबर आनी जे वांगडी सगळे जे आसात किंवा वेल विशर्सचे कोण आसात जे नोटेड पर्सन हे आमच्या गांवचे आसात ते सगळे तांकां सपोर्ट करतले. आमच्या इन्स्टिट्यूट्स आसात ती सपोर्ट करतले. आमची व्हीपीके कृशी सहकारी खरेदी विक्री प्रक्रिया स्वस्था म्हणजे दुसरी एक स्वस्था आसा ती सपोर्ट करतले. सो हांव सगळ्यांक परत एक विनंती करता हो आमी इव्हेंट मोठ्या हितूंतल्यान 8 तारखेर सक्सेस करुया आनी एक बरो संदेश आमी आमच्या गोंयाक आमच्या देशाक दिवया. देव बरें करूं.